परवरी आणि चिंबेल हॅव बीन इन द हायलाइट आणि एम्प्लॉयमेंट तयार करता असताना आयटीचो जो आम्ही आज विचार घेतला ते आयटीचे मार्चाच्या फेब्रुवारी पर्यंत आमचे तरी एक धोरण आसा की परवरी आणि चिंबला फॅसिलिटीज फॉर आयटी स्टार्ट जावच्यो जातूंतल्यान आमचे भुरगे जे भायर वता ते भायर न वचचे, भायर जे गेल्ले आसा ते परत गोंया येवन गोंया आसचे, एक इकॉनॉमिक वर्टिकल म्हणून तयार जावचो आणि बऱ्या अर्थान एक नॉन पॉल्युटिंग इंडस्ट्री गोंया येवची। तातूंतल्यान पयले म्हाका दिसता एक जवळ जवळ 3 एकराच्या लँडाचेर पेनादी फ्रांक पंचायतीन हायवे कडे आयटी खातीर वी आर मेकिंग दिस एज वन डेस्टिनेशन ऑफ अबाउट 10 to 12 acres ऑफ लँड विल कम एट चिंबेल आणि तुया पयर आमची फायनान्स क्लिअरन्स जाल्ले आसा जातूंतल्यान इलेक्ट्रॉनिक सिटी जी आमी विचार घेवन राविल्ले ती तुया इलेक्ट्रॉनिक सिटीचे विचार आता सुरू जातले। ह्या हातूंतल्यान आयटी एनेबल्ड सर्विसीस आणि तिसरे इलेक्ट्रॉनिक जे कोण पास जाल्या जांकां भुरग्यांक दिसता आमकां जॉब मेळना डेफिनेटली दे विल स्टार्ट गेटिंग गुड ऑपॉर्च्युनिटीज इन गोवा इटसेल्फ कित्याक गोंय राखतले आणि गोंयकारपण राखतले ह्या स्टेटमेंट खूप जाणांचे दिश्टी पडटा कित्याक सरकाराची परिस्थिती अशी आसा बिकॉज ऑफ सोशल मिडिया एंड आयटी एक्सपेक्टेशन्स ऑफ गव्हर्नन्स इज ऑन द रायज and we are actually in the phase where expectations of the people and for us to deliver we are trying to bridge this gap.